नमस्कार सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. मुर्मगांव समर फेस्टिवल हेची सगळी पूर्ण तयारी जाल्लेली आसा. सो एक फायनल उलो हांव तुमकां सगळ्यांक मारपाक सोदतां, आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांक. आयज जो मुर्मगांवान समर फेस्टिवल फर्स्ट टायम जाता आनी आयज आनी फाल्यां 2 दीस शेनवार आयतार सांजचो 5 उपरांत तो स्टार्ट जातलो. आणि ह्या प्रोग्रामांक तुम्ही सगळ्यांनी येवचे म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्यांक उलो मारता. कित्याक हेजो प्रोग्रामाचो मॅक्सिमम बेनिफीट आनी हेजो जो एंटरटेनमेंट आसा तो तुम्ही घेवचो. कित्याक हो सगळ्या ग्रुपाक लागून आसा, रायट फ्रॉम धाकट्या भुरग्यां पेक्षा युथांक, महिलांक, आमचे सिनियर सिटीजन. इट इज अ मिक्सचर ऑफ गोवा कल्चर आणि जी गोंयची आमची कल्चर आसा त्या प्रमाणे हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक ज्या हिसपान तुम्ही म्हाका सगळ्यांनी कॉपरेट केला, म्हाका सपोर्ट केलेलो आसा. आणि आयज जेन्ना प्रोग्राम जाता तेन्ना हांव परत तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन उलो मारता. कित्याक तुम्ही सगळ्यांनी म्हाका परत एकदा कॉपरेट करचो, सपोर्ट करचो. खंयतरी बारीक कितें चुकी जाली जाल्यार तुमच्यांनी ते समजून घेवचे. म्हाज्या पर्यंत हांवें सगळी वेवस्था केल्ली आसा. सो खंयतरी एक धाकटी मोठी खंयसर चूक जाता या कितें जाता जाल्यार तुम्ही सगळ्यांनी सांबाळून घेवचो. आणि त्याच प्रमाणे कोणा रागार जावचे न्हू. हांवें म्हाज्या पर्यंत प्रयत्न केलेलो आसा सगळ्या लोकांच्या घराघरांनी हे एंट्री पास पावोवपाचे. आनी जर चुकून कोणाकूय मेळना जाल्यार तेंच्यांनी म्हाजे 2 ऑफिसां आसा, बायणा ऑफिस आसा, सडा ऑफिस आसा, दोनूय ऑफिसान वचून तेंच्यांनी हे एंट्री पास घेवचे. तरी पासून तुमकां थंय मेळना जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करूंक शकता, म्हाज्या मंडळाक कॉन्टॅक्ट करूंक शकता. आणि तरी पासून तुमकां जर लास्ट मोमेंटचो पास मेळना जाल्यार सुद्दां तुम्ही येवंक शकता. थंयसर एंट्रीचेर सुद्दां हांव तुमच्या लागून थंयसर पासीस दवरतलो. ते पासीस एंट्रीचेर आसा ते तुम्ही घेवन येवंक शकता. आमचे सगळे मुर्मगांवच्या लोकांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता आनी सांगपाकूय सोदता. सो हांव मागता जो बरो एक प्रोग्राम आमच्या मुर्मगांवान घडोवन येयलेलो आसा तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान, असोच हांव तुमकां सांगता तुम्ही येवचो. कित्याक आयज खुबशे एंटरटेनमेंट आसतले. जो ड्रोन शो आसतलो फर्स्ट टायम आमच्या मुर्मगांवान, म्हणजे ड्रोन शो म्हणल्यार आयज पर्यंत केन्ना जावना, तो आयज जातलो. तो पळोवपाक मुद्दाम येवचे. लायव्ह हिमा सरदेसाईचे आसतले परफॉर्मन्स, तसे बाकीचे खुबशे प्रोग्राम आसा, बरे बरे प्रोग्राम आसा. तुम्ही सगळ्यांनी येवचे. दिंडी आसा, शिगमो आसा, बाकीचे खुबशे प्रोग्राम आसा. सगळो तुमकां हेजो लाभ घेवपाक येवचो. त्याच प्रमाणे फेलिसिटेशन आसा. आमचे प्रॉमिनंट जे लिडर्स आसा आमचे मुरगांवचे त्यांचे फेलिसिटेशन आसा. असे डिफरंट प्रोग्राम आसा. आणि ह्या प्रोग्रामाक आमचो गोवा टुरिजमाच्या आदाराचेर हांवें घडोवन हाडलेलो आसा. तेच्या लागून हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा. मिनिस्टर रोहन खंवटे फॉर टुरिजम ताका धन्यवाद म्हणटा. आणि म्हाजो मित्र आणि जो चेअरमॅन आसा गोवा डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो बाब केदार नायक, ताका हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आयज हो इव्हेंट आमचो सक्सेसफूल जाता. आणि ह्या प्रोग्रामाक हे सगळे जाण उपस्थित आसतले. आमचे बाकीचे लिडर्स हे सगळे फेलिसिटेशन करपाक. सो परत एकदा फायनल उलो आमच्या आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांक सगळ्यांनी आयज आणि फाल्यां हे 2 दीस हो कार्यक्रम चलतलो. त्या कार्यक्रमाक हाजीर रावचे आणि हे जे एंटरटेनमेंट आसा ते सगळ्यांनी हेचो स्वाद घेवचो. इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक परत एकदा धन्यवाद म्हणटा आणि देव बरें करूं म्हणटा. The voice for Coin.